आयज सप्टेंबराची 27 तारीख. दर वर्साक आयचो दीस आमी जागतीक पर्यटन दीस म्हूण मनयतात. पर्यटन म्हळ्यार कितें हाची जाप दिवप तितली सोपी न्हय. पर्यटन आनी पर्यटक हे दोनूय शब्द एकामेकाक जोडून आसात. सादारणपणान सांगचें जाल्यार पर्यटन म्हळ्यार एक प्रवास वो एक भोंवडी. हो प्रवास मागीर कसल्याय निमतान जावं येता, जशें की थकिल्ल्या तना मनाक सुसेग दिवंक खास अशा स्थळांनी वचप, धार्मीक सुवातांनी वचून देवाचें दर्शन घेवप, पयस आशिल्ल्या सोयऱ्या दायऱ्यांक भेट करून आपलो भितरलो मोग आनी माया वाडोवप, वो घरच्या तशेंच भायल्या धंद्या खातीर हेर गांवांनी वचून प्रशिक्षण घेवन आपलो धंदो फुलोवप. थोडक्यान सांगचें जाल्यार पर्यटन म्हळ्यार थोड्या काळा पुरतें वेगवेगळ्या कारणां खातीर एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार वचप. भारताच्या नकाशार आमचें गोंय भोव ल्हान, तरी आसतना पर्यटना खातीर पुराय संवसाराक ताची किर्ती महान. निसर्गीक सोबीतकाय, देवळां इगर्जांची सासाय, हांगा झऱ्यांचो खळखळाट, सुकण्यांचो किलबिलाट. ह्याच खातीर आमच्या गोंयाक उदेंतीचें वैकूट वो इडन ऑफ ईस्ट म्हूण पाचारिल्लें आमी आयकतात. जर म्हाका कोणूय विचारीत तुमच्या गोंयांत अशें पळोवपा सारकें आसा तरी कितें, जाल्यार हांव अभिमानान सांगन आमच्या गोंयांत ना पळोवपा सारकें कांयच ना. हय, इट्स अ लँड ऑफ 3 S, सन, सी अँड सँड. आमच्या गोंयांत निळो दर्या, भांगराळ्या किरणांचो चकचकीत सुर्या. काव्यात्मक रुपान सांगचें जाल्यार सोबीत सुंदर प्रदेश तूं गोंय तुजें नांव, गोंयकारांचें व्हडपण तसोच आमचो गांव. हांगा शेतां थंय शेतां, न्हेसल्यांत 5वी साडी, भोंवडेकारांक भुलयतात आंबे पणस माड माडी. गोड गोड मोवा सारकी कोंकणी आमची भास, गोंयकारांच्या काळजांत सदांच एकामेकाचो ध्यास. दर्या देगेर शेतां मेरेर बळाऱ्यो उब्यो नेटान, नुस्त्या पांटी माथ्यार घेवन वेर्नी चलतात नेटान. सगळ्या क्षेत्रांनी नांव गाजता, हुशार आमी गोंयकार, वर्साचे 12 म्हयने भोंवडेकारांक उगडें दार. अशें हें भांगराळें गोंय. महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या शिमे भितर ताट मानेन बशिल्लें आसा. 450 वर्सां पुर्तुगेज सत्तेकाला आशिल्लें गोंय आपले सैमीक गिरेस्तकाये खातीर तशेंच खास अशे संस्कृताये खातीर पुराय संवसारभर पर्यटकां मदीं एकदम नामनेक पावलां. हांगा आशिल्ली 125 किलोमिटरांची शेकानशेक दर्यावेळ पर्यटकांक भुलयता. ही दर्यावेळ 2 भागांनी वांटिल्ली आसा, उत्तर गोंय तशेंच दक्षिण गोंय. हे दर्यावेळेक अमूक सुवातांचेर अमूक नांवांनी वळखतात, जशें की उत्तर गोंयांत अंजुना, आरांबोल, बागा, बांबोली, कालंगूट, चापोरा, दोनापावला, मिरामार, मोर्जी, सिकेरी आनी वागातर ह्यो दर्यावेळो. जाल्यार दक्षिण गोंयांत आगोंदा, बोगमाळो, कानागिणी, कावेलोसी, कोलवा, माजोड्डा, मोबर आनी पाळोलें ह्यो दर्यावेळो पळोवंक मेळटात. गोंयचें सैम झाडां पेडांनी नटलां, सगळेंच कितें 5व्या रंगान सजलां. म्हणटकच ह्यो दर्यावेळो म्हळ्यारूच जशें कितें 5व्या शालूर रुपेरी झरीची देग कशी. दीसभर मळबाची भोंवडी करून थकिल्लो सुर्या दर्याचे वेंगेन रिगता तेन्ना मळबाच्या गालार उदेल्ली लाली पळोवंक भोंवडेकारांचें भिरें दर्यावेळेर जमता. ह्या दर्यावेळांनी पर्यटकांची खाणां पिवणांची वेवस्था करपा खातीर शॅक्स वो चालन भाशेन खोंपी उबारिल्ल्यो पळोवंक मेळटात. कांय शॅकांनी तरेकवार जेवण खाण आनी पिवणां बरोबर खास आकर्शण कशें संगीत कार्यावळी आयोजीत करतात. पर्यटकांच्या राबित्या खातीर गोंयच्या पुराय दर्यावेळांनी आनी हेर सुवातांनी 3 नकेत्री, 5 नकेत्री तशींच ल्हान मोठी खानावळी आनी आरोग्यस्थानां अळम्या सारकीं किल्लून आयल्यांत. कांय गोंयकारांनी आपलीं व्हडलीं व्हडलीं घरां भोंवडेकारांक बिराडाक दिवपाचीं पावलां उबारल्यांत. थंय आपल्या बोळसा प्रमाण जण एकलो पर्यटक राबितो आरक्षीत करता, आपले भोंवडेचो आस्वाद घेता. सैमीक गिरेस्तकाये बरोबरूच आमच्या गोंयांत
देवदर्शनाचीं स्थळां पळोवपा सारकींच आसात. सगळ्या धर्माचे लोक गोंयांत मायेमोगान राविल्ल्यान हांगा देवळां इगर्जोय हातांत हात घालून रावतात म्हळ्यार अतिताय जावची ना. प्रमुखपणान पर्यटकाचें लक्ष केंद्रीत करपी धार्मीक स्थळां म्हळ्यारूच पोरण्या गोंयांत आशिल्ली बॉन जिजस बासिलिका, सांत कात्रीन कॅथॅड्रल, सांत आगुस्तीन टावर, राशॉल, पिलार आनी सालिगांव सेमिनारी, तशेंच मडकय, माड्डोळ, मंगेशी, फातर्पा आनी हेर सुवातींनी आशिल्लीं देवळां तितलींच पळोवपा सारकीं आसात. तांचो उल्लेख करतना म्हज्या ओंठार आपशींच कवन फुलता. म्हज्या गोंयांत देवूळ इगर्ज एकाच वाड्यार रावता. उदक आनी वारो हांगा उदारपणान व्हांवता. मळब आनी जमीन दोंगरार वचून मेळटा. रात आनी दीस हांगा लिपचेल्यांनी खेळटा. सुर्या आनी दर्याचें नातें हांगा जुळटा. भोंवडेकारांच्या ओंठार गोंयचें नांव खेळटा. गोंयांत फावो त्या प्रमाणान पावस पडिल्ल्यान हांगाचो सैम सदांच नवे व्हंकलेवरी नटिल्लो थटिल्लो आसता. म्हणटकच सुकण्या सावजांक तशेंच तरेकवार फुलपिसोळ्यांक योग्य अशें वातावरण फावो जाता. इतलें आसुनूय कांय सुकणीं सावजां आनी फुलपाखे धर्तरे वयल्यान नश्ट जावपाचे वाटेर आसात. ह्या संबंदी तांची राखण करचे खातीर वेगवेगळ्या जाग्यांचेर अभयारण्यां ओ वायल्ड लायफ सँक्च्युरीज उपलब्ध आसात, जशें की बोंडला अभयारण्य, भगवान महावीर अभयारण्य, मोळे नॅशनल पार्क, कोतिगांव अभयारण्य, सोरांव जुंव्यार आशिल्ली सलीम अली बर्ड अभयारण्य निर्वंश जातीच्या सुकण्या सावजांची राखण करतात. ही सगळीं अभयारण्यां पर्यटकांचे भोंवडेंत एक तोला मोलाचो जागो निर्माण करतात. आमकां गोंयकारांक आमचे संस्कृतीक दायजा विशीं इल्लो चडूच अभिमान. खंयचीय वस्त कितलीय पोरणी जाली तरी ते वस्तूक आमच्या घरांनी तशेंच काळजांनी आमी सुवात राखीव करतात. पोरणें खरें आमचेंच बरें अशें मातूय फाटीं फुडें ना सरता आमी हड्डें फुलोवन सांगूंक शकतात. आमचे पुर्वज आमचे मदीं नासले तरी तांचे दायज, तांची संस्कृती, तांची परंपरा आमी आयज मेरेन फुडें व्हरतात. गरज पडटा थंय अपुरबायेन जपतात. हाचो खास असो पुरावो म्हळ्यार 1966 वर्साक पणजे शारांत बांदिल्लो वस्तू संग्रहालय. ह्या वस्तू संग्रहालयांत भितर सरतकच कोणाचेय नदरे सामकार गोंयचो इतिहास उबो रावल्या बगर रावना. गोंयकारांचे हावेस मळबा येद्दे. उडने के लिए पंखों की नहीं, हौसलों की जरूरत है ह्या विधानाक गोंयकार एकदम पात्र थारतात. तेन्ना दाबोलीं आशिल्ल्या नेवल एविएशन संग्रहालयाची याद केल्या बगर कशें रावूं येता. तेच बरोबर मिरामार आशिल्ले गोवा सायन्स सेंटर, पोरण्या गोंयांतलो पुराण वस्तुशास्त्र संग्रहालय आनी लोटले गांवांत आशिल्लो बीग फूट खऱ्यांनीच पर्यटकाचे भोंवडेंत एक व्हड पावल थारता. तिराकोल आनी आग्वादचो किल्लो आमच्या इतिहासाची गवाय दिता. दूदसागर आनी अरावळेचो धबधबो थकिल्ल्या मनाक विसव भासायता. ते भायर हांगा झऱ्या वजऱ्यांचो थाट, पुनवेचें चान्नें आनी उमाशीचो काळोख घुपाट. हय, आमचें गोंय म्हळ्यारूच धर्तरे वयलो स्वर्ग. ह्याच खातीर वरसूयभर हांगा पर्यटकांचें भिरें. हालींसरा अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोंयांत आयोजीत केल्ल्यान पर्यटकांच्या चेप्याक आनीक एक पाक फावो जाला. पर्यटन हो आमच्या गोंयचो अर्थीक फाटकणो. येणावळ येवपा खातीर एक उत्तम अशें साधन. अशें म्हणटात की गोंय म्हळ्यार देवाक पडिल्लें गोड सपन. इतलें आसुनूय खंयच्याय नाण्याक दोन बाजू आसतात. आतां मेरेन पर्यटना विशीं हांवें मांडल्या ती फक्त गुलाबी बाजू, एक भांगराळें सोपन. आतां मातशी कूस परतुया आनी कांय कोडू गजाली पचोवपाचो यत्न करुया. पर्यटनाचो सगळ्यांत पयलो वयलो वायट परिणाम म्हळ्यार जितल्या पर्यटकांक समावून घेवपाची गोंयची तांक आसा ताचे परस कितलेशेच पटीन गोंयांत देशी विदेशी पर्यटक देंवून येतात. आमकां हरशींच उदक भिजलेचो उणाव आसा. तातूंत मागीर हिसपा भायर पर्यटक देंवून आयले की दुश्काळांत 13वो म्हयनो चलिल्ल्या सारकें जाता. गोंय म्हळें की शीत, कडी आनी नुस्तें. मात वरसूयभर पर्यटकांच्या खाणा जेवणाची वेवस्था करून
व्हडा प्रमाणान नुस्तें खानावळींनी वता आनी गोंयकारांक मागीर सुको बांगडोय तोंडाक लावपाचें नशीब ना जाता. पर्यटनाच्या नांवान न्हंयो हांगा घुस्मटतात. पर्यटना वरवीं बऱ्याच कुटुंबांनी आनंदीत वातावरण निर्माण जालां. पूण तेच बरोबर गुंगे वखदांक आनी हेर बेकायदेशीर धंद्यांकूय गोंयचो तरणाटो भकीक पडला आनी आपल्या फुडाराची वाट लायत चल्ला. रातयां भितर गिरेस्त जावपाची सपनां रंगोवपी कांय गोंयकार खानावळी आनी आरोग्य स्थळांचे प्रकल्प उबारूंक आपल्या पुर्वजांची जमीन, शेतां-भाटां आनी घरां विकून दुसऱ्या देशांनी स्थायीक जाल्यात. पश्चिमी संस्कृतीक वेंग मारून आपले संस्कृती पासून पयस धांवल्यात. जर हें अशेंच चलत रावलें जाल्यार आमचे फुडले पिळगेचे वोंटार अशेंच कवन येवचें ना मूं. गोंय म्हजें भांगराचें, निळ्या निळ्या दोंगराचें. दुर्दैवान चित्र हें पुस्तकांनीच उरलां. देवाक पडिल्लें गोड सपन फकत फकाण थारलां. गोंय म्हजें झऱ्याचें थाकाय दिवपी वाऱ्याचें. जीव सगळोच घुस्मटता प्रदुशणान भरलां. देवाक पडिल्लें गोड सपन फकत फकाण थारलां. गोंय म्हजें शुरांचें, पराक्रमी वीरांचें. वर्सां सल्लीं स्वतंत्र जाल्यार तरी गुलाम उरलां. देवाक पडिल्लें गोड सपन फकत सपन उरलां. ना, हें अशें जावंक फावना. दुडवां खातीर पर्यटनाच्या नांवान आमच्या पर्यावरणाचें संतुलन इबाडपाक आमकां कसलोच अधिकार ना. हय, आमची अर्थीक परिस्थिती सुदारूंक आमचे कडेन पर्यटना शिवाय उत्तम असो हेर कसलोच मार्ग सद्याक तरी ना. हें सत्य म्हाकाय जाणवता. म्हूण कितें रानां कापून आरोग्य स्थळां बांदप, शेतां-भाटां पुरोवन खानावळी उबारप, आपलें घरदार विकून हेर देशांनी वचून स्थायीक जावप, पर्यटनाच्या नांवान आमच्या न्हंयचेर अत्याचार करप, आमच्या तरणाट्यांनी गुंगे वखदांक आनी हेर बेकायदेशीर धंद्यांक बळी पडप? ना, आमकां गोंय आमचे फुडले पिळगे खातीर सांबाळचें आसा. तांच्याय वोटार गोंयचे सोबीतकाये विशीं कवन फुलोवचें आसा. तर आयज ह्या जागतीक पर्यटन दिसा निमतान आमी आमकांच एक प्रस्न विचारुया. पर्यटनाच्या नांवान आमी चूड दाखोवन म्हारू गोंयांत हाडुया, काय पर्यटनाच्या नांवान सर्गाचे आवंडे काय नरकाचे पावंडे चडुया?